ही ट्रॅजेडी जाल्ली ऑन 3rd डिसेंबर 1901 मॉर्निंग 7:30. पूण हो क्रॉस बांदला 1904 तेंच्या उगडासाक आनी हे लोक आमचे बेतीनसान फेरीबोटीन क्रॉस करून पणजे येताले कित्याक पणजे पास चडून ओल्ड गोवा वचपाक. हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश प्रगांजा. आयज हांव उबो आहा ह्या होली क्रॉसाच्या फुडल्यान आनी हो होली क्रॉस आसा आमचे पणजे फेरीबोटीच्या धोक्याचेर. आनी ही फेरीबोट ही सायडीन फेरीबोटीचो धोको आनी हे फाटल्यान सगळें दिश्टी पडटा पळय तेजे फुडल्यान आसा एक गार्डन जें आतां अंडर रिपेरींग चलता. ते फुडें दिसता तें कलेक्टर्स ऑफीस. आनी हो फाटल्यान दिसता तो आमचो मांडोवी नदी आनी अदर सायड इज बेतीन. आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां हो एक मिलाग्रीचो ब्रीज. हाजी स्टोरी तो कसो जालो आनी केन्ना कोणें केलो आनी कितें तेजी स्टोरी ती तुमकां हांव सांगतलो. आनी ती स्टोरी म्हाका कोणें सांगल्या ती सांगत जाल्यार तुमी सरप्रायज जातले. तें हांव तुमकां मागीर सांगतलो. त्याहून पयलीं हांव तुमकां सांगता म्हाज्या फुडल्यान आहा तें कलेक्टर ऑफीस, मामलतदार ऑफीस, BDO ऑफीस, लँड सर्वे. आनी हांव ह्या ऑफिसांनी पयलीं सगळ्या ऑफिसांनी काम करतालो. आनी जेन्ना हांव ऑफिसाक पळय वयतालो न्हू तेन्ना हांव पळयतालो जी आमची गोंयची नुस्तेकारां बाजारांत जी पळय नुस्तें विकता ती पापडाची पाटली बाजारांत दवरून हांगा येवन फुरसाक वाती पेटयताली आनी जेलो घालताली आनी मागणी करताली आनी वयताली. तशीच हांव पळयतालो हिंदू बायलो पासून हिंदू ज्यो भाजीपालो विकता, फ्रुट्स विकता बाजारांत ती ह्या फुरसा कडेन येवन जेलो घालताली आनी सायबा तूं पाव म्हणटाली आनी वचून आपणाचे बिजनेस करताली. एक दीस हांव ऑफिसाक वयता आसतना ते बायलेक पयली हांव थांबलो आनी तिका विचारलें, आई म्हटलें तूं सदांच हांवें पयलां फुरसाक जेलो घालता आनी मागणी करता आनी तूं वयता तुज्या बिजनेसाक. ती म्हाका म्हणली कितें हांवें तिका विचारलें तुका कितें मेवलां. म्हाका म्हणली मेवलां. हो म्हणलो मिलाग्रींचो कुरीस आनी आपूण म्हणलें ह्या फुरसाक पांय पडल्या शिवाय वचना. आनी जरूय तर एक दीस पासून आपण तो ह्या फुरसाक पांय पडना जाल्यार आपणाक म्हणल्यार बिजनेस बरें जायना आनी आपणाक मनाक म्हणल्यार शांती मेळना. तिणें सांगलें म्हाका. आनी हो म्हणलो मिलाग्रींचो कुरीस आपणाचो टायम म्हणल्यार एक मिलाग्र जाल्या. आनी तें आयकून हांव सारको शॉक जालो तें तुवें सांगलें ती मिलाग्र. आनी ती म्हटल्यार आयकात तिणें म्हाका सांगलें एक दीस म्हणलें आपण सदांचे भाशेन आयली फुरसाक जेलो घातलो पांय पडले आनी गेलो आपणाचे बरें बिजनेस केलें आनी घरा येवच्या उपचार केले आपणाची सोंग सुमार सांजच्या हाडटी पडटी बांदली आमी आपूण येयल्यान बासीन चडोवन म्हणली आपूण पयलें आपूण पयशांचे पर्स विसरली. बसवाल्याक कंडक्टराक पयशे दिवपाक ना. आपली कंडक्टराक सांगलें आपणाक तुयच दवर देंवय बांदोळीच्या फुडें. ती देंवन चलोवन येयली म्हणटा आपूण वयता आसतना म्हणटा ह्या क्रॉसाक फुरसाक पांय पडली आनी आपणें म्हणटा दिमी घातली. फर्स्ट टायम तुमी क्रिश्चन कशें घालता चर्चीन वचून दिमी घालता. आपूण म्हणटा सारकें अपसेट जाली. पूण आपणें म्हणटा तुमी कशी दिमी घालता तशी आपली दिमी घातली मागीर म्हणटा सायबाक आपूण वयता पळोवपाक त्या जाग्यार आपूण बिजनेस करता ते आपणाक फावो कर दी म्हणून आनी म्हणून म्हणलें आपूण गेली. जेन्ना आपूण तुवें पावली म्हणलें थंय कांयच ना. ते कोणें तरी उबारलें. आपूण कितें करूं तशीच काडली. आपणा कडेन पयशे सुद्दां नासले बासीन येवपाक. कोणा कडच्यान पयशे घेतले ते आपूण बासीन घरा गेली. नेक्स्ट डे आतां ती फूल आपणाची म्हणल्यार दिसाची फूल जमो केलेली पयशे ते आनी आपणाचे आनीकूय पयशे आसले. दुसरे दीस ते पयशांनी आपणे भाजी घेवन विकपाक माल घेवन विकपाचे ते सगळे म्हणल्यार गेले.
पर्सूच ना जालें. दुसरेच म्हणले आपण कोणा कडच्यान रीण घेतले आनी कोण आयली म्हणले सदांचे भाशेन कुर्साक पांय पडली झालो घातलो आनी सायबान तुका म्हणून वचून भाजी घेतली आनी भाजी लायली आनी आपणाक म्हणल्यार अशें जालें भाजी जेन्ना लायली एक धाकटुलो भुरगो म्हणटाली आपण पर्स घेवन येयलो आपणाचे आपूण आपूण विचित्र कशें दिसलें आपणाक म्हणल्यार विचित्र कशें दिसलें पण धाकटुलो भुरगो आनी ताका पर्स मेवलें काय आनी तो आपणाक कसो वळखता आपणाक विचित्र कशें दिसलें मागीर आपणाक सब करून कळ्ळें हें जालें म्हणटालें तुमचो जेजस क्रायस्ट देवाचो पुत्र संवसारान आयलो आनी सगल्या मनशांक सोडयलें तसोच ह्या खुर्सान आपूण भुरग्याचें रूप घेवन आपणाक ते पयशे दिले काय अशें म्हाका दिसलें म्हणल्यार अशें दिसलें आपूण ह्या खुर्सान त्या भुरग्याच्या रुपान येवन आपणाक ते पर्स दिलें काय आनी जेन्ना तेणें पर्स दिलें आपणें पयलें आपूण ताका आपयताली कितें ताका चायेक दिवंक भुरग्याक खावपाक दिवपाक पयशे बदल तो फाटीं पळयनासतना गेलो मातशें फुडें पावलो मागीर नाच जालो म्हणून गेलो आपुणूच नको हें आपणाक विचित्र कशें दिसलें म्हणटाली आनी ती म्हणटाली एक आपणाचे सगळे मिलाग्र घडल्या आपणाचे सगळे घडल्या मागीर दीस इज अ फॅक्ट आतां तुमकां सांगता म्हजें सगळें घडलां कितें जालें इट इज अ फॅक्ट हॅपन टू मी विथ मी हांव कलेक्टर ऑफिसान काम करतालो हांगा पयल्यान आनी आफ्टर मॅरेज आमचें फर्स्ट बेबी जालें आनी तें बेबी गर्ल एंड आय वॉज सो हॅपी कित्याक आमी तीग जाण भाव आमकां भयण नाचली देखून तीग जावन भाव आनी आमकां ते बेबी गर्ल जालें म्हणून सगळे फॅमिली हॅपी जाली पूण कितें जालें ते बेबी सीक जालें फर्स्ट डे तें फ्लू बेबी कशें जालें डॉक्टर म्हणलें कितें डॉक्टरान गॅरंटी दिवंक ना ताका ऑब्जर्वेशनाक दवरलें हॉस्पिटलान आनी डॉक्टर म्हणलें कितें 24 hours आमकां गॅरंटी ना पूण आमी वील ट्राय आवर बेस्ट ताका ऑब्जर्वेशनाचेर दवरलें आनी फ्लू जाता म्हणलें डॉक्टर म्हणलें कितें शी इज लुजींग सम ब्लड बट फ्रॉम वेर शी इज लुजींग द ब्लड दे कूड नॉट टेक अप सो ताका बेबीक ऑब्जर्वेशनाचेर दवरलें आनी 24 hours उरत ना उरत डॉक्टरान सांगलें तें पळोवन हांव सारको अपसेट जालो आयलो मागीर सूख करून म्हाका तकलेन आयलें कितें तूं भायले कशी गेला जाली ती तें म्हाजे तकलेन येयलें आयलो आनी सोमतो रातच्या 12 वरांचेर हांगा ह्या खुर्सा कडेन टीवी घातली आनीक मागलें हांवें सायबा त्या बेबीक सेफ कर हांव सेफ जालें जाल्यार ताका घेवन येतलो आनी तुज्या पांया कडेन ताका हाडून लादीन करतलो म्हणून आनी तेन्ना अशी आतांचे भशेन भीड बा कांय नासले लोक तेन्ना ते आमचे मायग्रंट नासले दुसरे काजिनो नासले ट्युरिस्ट नासले रातच्या 8 उपरांत पणजे कांयच नासलें सारकें डेड आसतालें आनी रातच्या 12 वरांचेर आनी वाती पेटयता जाल्यार सगळीं शॉपां बंद फुलांय ना वाती ना रातच्या 12 वरांचेर तसोच येयलो आनी दिमी घातली आनी मागलें देवा कडेन सायबा ताका बरें कर आनी हांव काडलो आनी वचोन फुडल्या गार्डनान बसलो आनी थंयच बसलो मातसो रिलॅक्स जावपाक सडनली म्हाका तुवें झेम कशी आयली न्हीद कशी आयली पळय जाल्यार हांव नको तुका सांगपाक हें म्हाका एक विचित्र कशें इट इज समथींग मिस्टिरियस लायक टील टुडे आय कॅनॉट सॉल्व दीस मिस्ट्री कशें जालें काय म्हणून जेन्ना हांव गार्डनान बसोन थंयच म्हाका दोळ कसो लागलो तेन्ना म्हाका एक स्वप्नान कशें म्हणून हांव नको आय कॅनॉट टेल यू एक्झॅक्टली वेदर स्वप्नान पळयलां वो कितें पिशेन पळयलां खरें पळयलें मागर बसलो लागलो एक ब्रायट लायट सारकी स्टार कशें त्या खुर्सानसून भायर सरलें आनी सारकें हॉस्पिटलान घेवन भुरग्याचे तकलेर हें जालें शिवळ्ळें म्हणटा तशें हें हांवें सगळें पळयलें मागीर तेन्नाच डॉक्टरान सांगलें बेबी इज टोटल सेफ हें सगळें म्हाजें एक स्वप्नान कशें बट टील टुडे इज अ मिस्ट्री फॉर मी मागीर हांव नेक्स्ट डे मागीर हांव म्हाजी गाडी स्टार्ट मारली Fiat तेन्नाची GDL 3636 आनी खूंय भोंवता म्हण हांवच नको कितलेच फावट दोनापावल गेलो कितलेच फावट फोन गेलो थिंगा गेलो बांबोलीम गेलो तेन्ना पेट्रोलूय सारकें सवाय 4 रुपयांनी पेट्रोल लिटर बंद आनी सडनली हांव पळयत जाल्यार सकाळची सवय जाली आनी कां करून कावडे रडोंक लागले आनी हांव तेन्ना उठलो पळयत जाल्यार हांव गाडयेन घेतलेलो आहा हॉस्पिटलाच्या फुडल्यान आनीक मागीर हांव काडलो आनी हॉस्पिटलान गेलो आनी डॉक्टरान मेवलो
डॉक्टरान म्हाका सांगलें कितें इट इज रियली ए मिरेकल डॉक्टरान सांगलें कित्याक वी फावंड वॉट इज द प्रॉब्लेम आनी प्रॉब्लेम ते कितें शी वॉज ताका ते PST म्हणटात तें आहलें म्हणजे हार्टाक ते स्पेक्ट्रम होल आसता ते 3-4 भासांचे आसता मायनर मिडियम आनी हाय म्हणटा ते चडशे मनीस सर्वायव जायना सेकंड मिडियम आसता ते थोडे जाता आनी आमचे बेबीक फकत धाकटे आसले फर्स्ट तर डॉक्टरान म्हाका सांगलें वी फावंड हे म्हणून कितें सिकनस पयलें हॅविंग दॅट PST सो बट नथींग टू वरी वी वील स्टार्ट आवर ट्रिटमेंट शी वील बी ओके सो इट इज लायक ए मिरेकल मागीर ताकाच आमी बॉम्बे जासलोक हॉस्पिटलान दाखयलें जेन्ना आमी बॉम्बे जासलोक हॉस्पिटलान दाखयलें त्या डॉक्टरान सांगलें कितें नथींग टू वरी इज गोइंग टू शी विल बी कंप्लिटली नॉर्मल मागीर ताका हाडून आयज तें व्हडलें जालां ताका हाडून मागीर ह्या फुरसाची आमी लादीन केली सो दीस इज ए मिरेकल विथ मी आय डोंट नो वॉट यू पीपल बट फॉर मी इट इज ए मिरेकल I believe it is a miracle. This is what happened to me. It's a miraculous cross. आता तुमकां ह्या क्रॉसाची स्टोरी सांगता आता ह्या क्रॉसाची स्टोरी म्हटल्यार अशें एक दीस हांव सांजचें ऑफिस सुटोन 6 वरांचेर हांव येवन ह्या फुरसा कडेन रोजार केलें तसोच फुडल्यान वचून गार्डनान बसलो रिलॅक्स करपाक आनी हें सगळें म्हाका एक मनीस पळयतालो आतां तो म्हाका बरो ऑब्जर्व करतालो हांव रोजारी गेलें वचून गार्डनान बसलो म्हणून मागीर तो मनीस येयलो आनी म्हाज्या गार्डनान फुडल्यान बसलो म्हाका म्हणलो बाबा तूं रोजार केलें तें आपूण पळयतालो म्हणलो तुका कितें मेवलां हांवें ताका मागीर सगळी स्टोरी सांगली आमच्या भुरग्याची स्टोरी सांगली तो म्हणलो खरेंच तो म्हणलो मिलाग्रीचो पुरीस आनी तूं जाणाय काय म्हणलो हो पुरीस हांगा कसो जालो कोणें हाडलो केन्ना जालो तो म्हणलें ना म्हणटा हांव नको आपूण सांगता म्हणलो आनी ताणें मागीर ताची ह्या फुरसाची सगळी स्टोरी म्हाका सांगली ती हांव तुमकां सांगता पूण शॉर्ट करून सांगता ती सगळी सांगूंक वचत जाल्यार हिका टायम मेळपाक ना शॉर्ट करून सांगता आनीक मागीर हांवें ताका विचारलें तूं कोण आपूण म्हणलो पाद्री प्रिस्ट आपूण फादर हांवें ताका विचारलें फादर जाल्यार तुजो लोक ना तर बेस्ट पॅन्ट घातला हाफ हातीचें टी-शर्ट घातला विथ ब्लू स्ट्रॅप्स आनी कॉमन मॅन आनी तूं पाद्री जाल्यार तुका लोक खूंय आहा तर तो म्हाका फुरीस दाखयता ती म्हणलो क्रॉस हांवें प्रिस्ट आनी तो मागीर ताका नांव विचारलें फादर तुजें नांव कितें तें नांव आयकून तुमी सरप्रायज जातले कोण तो फादर बिस्मार्क फर्स्ट टायम आय मेट हिम मेनी इयर्स बॅक आय मेट हिम पेंजिम गार्डन इन फ्रंट ऑफ दीस क्रॉस आनी ही टोल्ड मी एवरीथींग अबाउट दीस क्रॉस दीस थिंग आतां ह्या क्रॉसाची स्टोरी म्हटल्यार अशी ही ट्रेजेडी केन्ना जाली ऑन 3rd डिसेंबर 1901 तेन्ना हे सगळे बेतींचे लोक गोंयच्या फेस्ताक वचोन फेरीबोटीन बसले फेरीबोटीन गोवा फेरी तेजें नांव तितून बसले वेळ येवपाक आनीक 170 लोक तितून आहले 170 लोक आनी चड ओवरलोड जाली आनी हांगा पावोन ती बुडली आनी तितूंतले फकत 81 लोक सर्वायव जाले फेरीबोट बुडोन ते जाल्यार ऑलमोस्ट 34 मेल इन्क्लुडींग 11 मायनर्स आनी 47 सुमार लेडीज ही सगळी बुडली अबाउट 81 लोक आनी थोडे म्हणून सर्वायव जाले तेंच्या उगडासाक हो क्रॉस बांदला आनी ह्या क्रॉसाक नांव दिलां कितें मांडोवी ट्रेजेडी क्रॉस बोर्ड आहा थिंगा हांव दाखयता तुमकां आनी दीस इज हॅपन ऑन 3rd डिसेंबर 1901 मॉर्निंग 7:30 तुमकां सगळें सांगना सगळें सांगपाक टायम ना सो दीस इज द स्टोरी मागीर हे सगळें म्हाका फादर बिस्मार्कान सांगलें देखून आयज हांव तेच्याच उगडासाक तेणेंच म्हटलेलें कांताक तुका एकूच वर्सान म्हणून दाखयता पाला सामके वाटेचो शेतान भात जाला आमकां शेत रोय आदार मारून पान कोदय मागीर तो पायण्यान बरें हा पाला सामके वाटेचो शेतान भात जाला
देवा मिरगाक शेत रोय आदार मारून पान कुदय मागीर तूं पायना सारखे वाटेन चल शेतान भात पिकला पोर फुडला मिरगाक शेत रोय हादार घेवन पान कुदय मागीर तूं पायड्यान दोय सारखे वाटेन चल शेतान भात पिकला पोर फुडला मिरगाक शेत रोय हादार घेवन पान कुदय मागीर तूं पायड्यान दोय पाडा सारखे वाटेन चल शेतान भात पिकला पोर फुडला मिरगाक शेत रोय हादार घेवन पान कुदय मागीर तूं पायड्यान दोय. Okay friends, thank you so much. Take care and God bless you.